काल आता हांगर ही जी पळय टी कॉर्नर आसा काल कॉलेप्स जाली. आज हो पार्ट हे जालो, फाल्यां खंयची जातली ते कळना. ओव्हरऑल मडगांवची जर सर्वे करीत तूं जाल्यार तुका हाजे मुखार ह्यो अशेंच पडत रावतले हें करून. तूं हांगा ते लोकांले येवच नाका. आमची कोमलदादीची पयली जी पळय बिल्डींग आसा, मडगांव नगरपालिकेची बिल्डींग आसा, गव्हर्नमेंटाची पळय बिल्डींगी आसा, ह्योच बिल्डींगेची तूं पयली हें कर, सर्वे कर. हें जर असेसमेंट जर करीत त्यो कितल्यो सेफ आसत्यो. मडगांवकार अच्छे दिन आने वाले हैं. हे अच्छे दिन येयले आमकां मडगांवकारांक जे आम फेस करपा पडटा. फाल्यां स्कूल स्टार्ट जावपा आसा. कितले सुमार लोकांक त्रास जावपाचे, हे कोण रिस्पॉन्सिबल? आमदारा कडेन विचारता आमी मडगांवच्या ब्रिज जाता म्हणून आतां हो त्रास कोणाक? सो हाजेर आमकां इन्क्वायरी जाय. हे सगळे कारस्थान फायनली भोगता कोण? मडगांवकार. नमस्कार येवकार. पावसाळो सुरू जाताच गोंयभरान आमी अनेक घडणुको घडलेल्यो पळयल्यो. पण विशेष करून मडगांव भागात आमी अनेक इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा ते कोलॅप्स जाताना पळयता, कोसळटाना पळयता, रस्ते भरलेले दिसता. एक वाटेन रावणकुंड हांगा ब्रिज कोलॅप्स जाल्लो कसो दिसता. तर अनेक घटना आमकां मडगांव वाठारांतूच पळोवपाक मेळिल्ल्यो आसा ह्या वर्सा. तर आयच्या ह्या एपिसोडान आमी पळोवयात विशेष मडगांव वाठारांत घडलेल्यो घडणुको ह्या पावसाळ्यात गोवन नरेटिव्ह तर्फे स्पॉटलायटार. काल आता हांगर ही जी पळय टी कॉर्नर आसा ती बिल्डींग हे जाली, काल कॉलॅप्स जाली. आज हो पार्ट हे जालो, फाल्यां खंयची जातली ते कळना. ओव्हरऑल मडगांवची जर सर्वे करीत तूं जाल्यार तुका हाजे मुखार ह्यो अशेंच पडत रावतले हें करून. हो प्रश्न आज मडगांव पुरतो ना, एका वाड्या पुरतो ना, हो फाल्यां सगळे वास्को वतलो, म्हापशा वतलो. प्रत्येक जे पळय ओल्ड बिल्डिंगी पळय खंय खंय आसा, म्हापश्यां जावं तुगेले सांवड्ड्या, मागीर फोंड्या, हो प्रॉब्लेम तयार जातलोच थंय. सो सरकार जे पळय आयज आमगेलें व्हडलें डेव्हलपमेंट करून रस्ते जावं मागीर वयल्यान ते हॉटेल बिटेल पळय ते रिवॉल्विंग बांदपा सोदतात आनी तो डेव्हलपमेंट मातसो कमी करून लोकांचें जीवन सुदारपा खातीर कितें करपाक मेळटलें हाजेर विचार करपा जाय. आनी हे रिहॅबिलिट आमी कशें करतले, हे प्रश्न आतां फक्त ह्या बिल्डिंगेंचो ना. लोक थोडे भाड्याच्या घरांनी रावता, तेंची घरां कोसळटा पयलीं आसली. हांकां कोण हें करतलो? थोड्यां कडेन जमना हें करपाक. सो तांकां आदार सरकारान दिवचो पडटलो. सरकारान ह्यो सगळ्यो बिल्डिंगी आसा त्यो रिहॅबिलिट करपा जाय. तूं हांगा ते लोकांले येवच नाका. आमची कोमलदादीची पयली जी पळय बिल्डींग आसा, मडगांव नगरपालिकेची बिल्डींग आसा, म्हणजे अश्यो ज्यो पळय गव्हर्नमेंटाच्यो पळय बिल्डिंगी आसा, ह्योच बिल्डिंगेची तूं पयली हें कर, सर्वे कर. हातून तुका कळटलें हें जर असेसमेंट जर करीत त्यो कितल्यो सेफ आसत्यो. म्हणजे थंय लोकांचो मुवमेंट चड आसा. हे आतां हांगा कामत हॉटेला कडेन पळय जी हाजी कलेक्टराची कोमलदादी पळय बिल्डींग आसा ती तर इतली अनसेफ आसा. फाटल्यान लोहिया मैदान आसा, थंय मिटिंगे जाता, हें जाता. फूल तो हें आसा. सरकारान ताजे वयल्यान ती तरी स्टार्ट करून ताणें एक्झाम्पल दिवन हें करपा जाय, रिहॅबिलिट करपा जाय. हांव म्हणना बिल्डिंगी बंद उडय हें कर म्हणून, रिहॅबिलिट करपाकूच जाय सरकारान. पॉवर हाऊस टू रावणफोंड सर्कल हे आम ब्रिजार आसा आनी आमचे फाटल्यान आमकां दिसती पडटा कशे भाशेन जे रिटेनिंग सेक्शन आशिल्लो हे ओल्ड ब्रिजाचो तो कोसळून गेल्लो आहा आनी सकयल आतां रिपेर चालू आसा. आतां आमी फाटीं एक हांगा हें केल्लो, प्रोटेस्ट केल्लो आनी डिमांड केल्लो हेजेर, ह्या ब्रिजाचेर सांगपाचें हो ब्रिज जाता म्हणून आतां 10 वर्सां मायज जालीं. आयकत आशिल्ले आमी. फायनली 2021 हाजो टेंडर जाल्लो. ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा पयलीं हाजेर हें करपा जाय, एक्शन घेवपा जाय फॉर नेग्लिजन्स. सो ऑल्सो द consultant also is equally responsible for not following proper norms and proper technical this thing, whatever had to be technical guidelines that had to be adopted to ensure that no damage is formed. आज एंटायर ट्रॅफिक मडगांव वाटेन डायवर्ट केल्ले आसा, कालकोंडे वाटेन आनी फ्लायओव्हरा वाटेन. हो हार्डशीप हे कोणा फाल्यां स्कूल स्टार्ट जावपा आसा. कितले सुमार लोकांक त्रास जावपाचे, हे कोण रिस्पॉन्सिबल? आमदारा कडेन विचारता आमी मडगांवच्या की हे तूं हें सांगतलो ब्रिज जाता म्हणून आतां हो त्रास कोणाक? सो हाजेर आमकां इन्क्वायरी जाय, थरर इन्क्वायरी जाय आनी एक्शन जाय पयलीं सद्या on all those who are responsible for this problem which today finally the public is facing on account of the diversion of the traffic along this route. We demand strong action आणि आमी हाजेर पुलीस कंप्लेन करतले. आज नाल्यार फाल्यां आमी पुलीस कंप्लेन करतले on the GSIDC, on the consultant and the contractor of this bridge, because this is beyond any tolerance. Basically, if you go to see, unnecessarily people have been put into inconvenience on account of this negligence on the part of the contractor, on the consultant and GSIDC. GSIDC is chaired, the chairman of GSIDC is the chief minister.
So he also is responsible to answer to Madgavkars why they have to face this problem. Recently he had been to Margaon for his Karyakarta Melava, and that time he had said that Madgavkar अच्छे दिन आने वाले हैं. हे अच्छे दिन येयले आमकां मडगांवकारांक जे आम फेस करपा पडटा. सो हे आमी चीफ मिनिस्टराक विचारपा सोदता की हे हाजो रिस्पॉन्सिबल कोण आनी हाजेर एक्शन कितें जातलें. हे सगळें कारस्थान फायनली भोगता कोण मडगांवकार. सो हाजेर आमी निशेध करतात आनी आमी डिमांड करता हेजेर एक्शन जावचें आनी आमी पुलीस कंप्लेन हाजेर फायल करतले ऑन GSIDC, द कन्सल्टंट एंड द कॉन्ट्रॅक्टर ऑफ दीस ब्रिज.